मेस्ता मोगाच्या वरेनरात आणि हांगासर जमलेल्या तुमका समेस्ता म्हजो प्रणाम। आमच्या गांवच्या पुणशेतावशान तुमचे मुखार दोन शब्द उलोवंक हांव कशी वरतां। उदेंतीचे लोमा शहर म्हूण नांवाडिल्ले म्हजें शहर तें मंगळूर शहर। मुडला सोबीत पाचव्या रंगांनी नेसलेली गडाची सबाय तर पडला अरबी समुद्र। हांच्या मते थंड मातयेच्या पडमळान सबसो गांव आमचो मंगळूर। आपुटकूंनी उलोवपी क्रिस्तांव आमी देवबिरांतीची। आमच्या भवंताक लागून आमच्या पुर्वजांच्या कश्टाक प्रतिफळ म्हणल्या वरी सबार पुणशेतांद्वारी देवान आमचेर बेसामां ओतल्यात। भायर पडिल्ल्या वस्तूंक आंबोवन घाल्यार आमकां ती शाबितयेन भावीत करचो आजापांचो सांत आंतनीचे पुणशें गाठाचे मूळ जावन आसच्या खेरेकाटेंत आसा। हांगासर जावच्या जून म्हयन्याच्या फेस्ताक वसनांतली घोण आसा आनी तशेंच सांत आंतोनीचे रॅलीक आसचे आमचे गांवचे एकसे एक कपेल खंयसर आसा सांगा पळया। तेंच तें व्हडल्या व्हडल्या कुटुंबां मुखार उबे जाल्ले आयल्या वर्स नव्या बांदकांत चोबल्ले सांत आंतोनीचे पुणशें पखाला मांजरा पालके। आनी तशेंच वर्साच्या 12 म्हयने उदक आसचे अजबांचे तळे खंयसर आसा म्हूण तुमकां खंडीत करीत आसतले। तेंच तें कारकोळचे फेस्त म्हूण संवसारभर नांवाडिल्ले मायनर बसिलिका म्हूण नांव वेल्ले सांत लॉरेन्साच्या नांवार अजब पसरून क्रिस्तांवां तशेंच अक्रिस्तांवां मदें नांवाडिल्ले सांत लॉरेन्साचे पुणशें अत्तूर। तशेंच व्हडला दर्या कुशीन धर्माच्या रुपार सोबचे वेळंकणी मायेक समर्पीत स्टेला मारिस पुणशें कलमाडी। मायेचे भोवतीक तिका मोगान कपलान सोबून आंगोण घालून मागिल्ले उपकार सोन येतात। म्हज्या मतीक येवचे 500 पुणशें प्रत्युत्तरान भुरग्यांचेर मागिल्ली ते समाजाई करून दिवचे कार्मेल गुड्यार सोबचे बाळूचे पुणशें विकर्ण काडटे। आनी तशेंच गोंयान जल्मून मुडीपुंगिसाव वावर केल्लो सांत जुझेफ वाझ ताका जिवीशे मारून दुस्मान आयिल्ल्या वेळार ताणें दिमे पडोवन मागतना दिमे गेल्ले कडेन उदकाची झर उमाळून आयली। आज पर्यंत मुडीपुच्या अजाबांच्या गुड्यार वाडून आसा आनी अशें सांत जुझेफ वाझाचे पुणशें मुडीपूक हजारो भक्तीक भेट दितात। अशे सबार पुणशेतां मेळ्ळी आमचे बाप म्हूण सांगून म्हजें भाशण आखेर करता। देव बरें करूं।